Thousands of cucumbers were found dumped in Chimbal, leaving locals puzzled. While sources allege the horticulture department's role, no official statement has been issued. With farmers struggling to sell their produce, the wastage has triggered anger and calls for accountability, with many asking why the cucumbers were not distributed instead of discarded. सर आयज हिंगा आमी चिंबला तुमचे ते हॉर्टिकल्चर फार्म आहा थंयसर गेले आनी थिंगा आमी पयलें जायती जे काकडी आहा त्यो थिंगासर डंप केलेल्यो आहा जायत्यो कित्याक लागून इतलो वेस्ट जाला ते काकडी कशी आसा की काकडीच न्ही आमी सगळी भाजी डील करतात. आमी जवळ जवळ गोंयाक 1,120 टन आमी भाजी घालतात आनीक आमची लोकलय आसता आनी भायल्यानय येता आनी आमची 4 स्टॉल आसात आमची ओन हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाची. हातूंक म्हळ्यार भाजी हँडल करतना कशें आसता की कॅबेज कॉलीफ्लावर हांकां पालो खूब आसता प्लस ती थोडो कचरो जाताच असो आमचे फुड्यान खूब कचरो उरता आनी तो कचरो आमी थिंगा रिसायकल करतात. आनीक काकडी कशी आसा ती रोखडी पाड जाता ताका उदक चड आसता जवळ जवळ 95% ताका उदक आसता. सो ती एक दीस सुद्दां उरली चड किंवा शेतकऱ्यान सुद्दां ओवर मॅच्युअर काडली तर ती पाड रोखडी जाता. अशी काकडी आनी बाकीची भाजी आमी थंय व्हरून रिसायकल करतात. बट ते पळयत जाल्यार सारके फ्रेश आसले ते टर्न जाना असं ना इतली 1-2 किलो ना ते टर्न जाना त्यात फक्त एकच दीस कितें जालें की आमची 26 तारखेक गाडी बिचोली ब्रेकडावन जाली आनी त्या दीस पावस खूब आशिल्लो. ती काकडी गाडी पडली आनी आमी दुसरी मागीर आमची ओन गाडयां काडून हाडली. ती एखादी तुमी तशी म्हणत आसात एखादी ती पावसा खातीर एखादी फ्रेश उरली आसतली पूण ती भिजल्या कारणान आमी ती लोकांक घातली ना. ती क्वॉलिटी लोकांक घालून ती फायदो नाशिल्लो म्हणून तो ती थंय हाडली. सर हे कितले वर्सां पासून जाला थिंगाचे जे स्थानीय लोक आहा या थंयचे आमी खबर काडले ते म्हणटा गेल्या 3 वर्सां हेच जाता चवथीच्या टायमाचेर गाडयो येता आनी डंप करता सगळें. ना तशी ना तशी आमची गाडयो सदांच वता थंय चवथी वेळारच वता अशी ना. आमचे कचरो घेवन जे आमची भाजयेचो वेस्ट उरता तो घेवन डेली गाडी वतात पूण चवथी दिसांकच वता अशी तरी म्हाका आमी तुमी कचरो वेस्ट म्हणटा पळय कचरो वेस्ट थंय कांय नाशिल्ले क्लियरली दिसताले फक्त तवश्योच आसल्यो थंय डंप केल्ल्यो. ना ते अश्यो वेल्यान उडयले आसतलो पोनांत कचरो उरतलोच.